सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाची भेटेन. आयचे मिसाची भेट आमी देवाक दिन वाचून भेटयता. मानवेल वाज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया. दुसरें तें आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या मारिया एझिल द मोरायस हिच्या आत्म्या पासत देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. आयज सुपुल्लो भुरगो एझेकियल आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन ताचे पासत मागुया. आयच्या दिसाक आमचे आख्खे गोंयचे दिवोसिसीचे यादनीक सगळेचे आख्खे गोंयचे दिवोसिसीन वावर करतात. ते बिस्पां बरोबर आयज क्रिजम मास ह्या मिसान वांटो घेतात. तेलां पवित्र करचे मीस आयज घडटा ओल्ड गोवा. मागुया आमच्या सगळ्या यादनिकां पासत जे गोंयचे दिवोसिसीन वावर करतात तांणी आपलो वावर बरे भाशेन करूंक आनीक सगळे यादनीक बिस्पाच्या खाला एकवटान वावरूंक आनीक परशेक बरे भाशेन मुखार व्हरूंक सगळ्यां पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमच्या भाव भयणीनो आमकां सगल्यांक एक सांगाताक देवाच्या राज्या पासत वावरूंक आपयल्यान आनी ह्या पासत आमच्या जिवितांत जायतो बदल देव आपुणूच घडून हाडटा. पूण जायते फावटी आमी हो बदल मानून घेवंक घडये चुकल्या. आमी देवाच्या वाटांनी चलूंक फाटीं उरल्या. असल्या चुकीचें देवा लागीं भोगसणी मागुया. हांव पातकी सर्वोदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध बसत घेवन सदांच सांगपार मरे सगळ्या देवतांक आमी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनवणी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोमिया काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुका आमी उलो मारता आमकां पाव. तूं काकलुचार देखून तुजेर आमी विस्वास दवरता. दयेन आमकां राख. आमची पातकां धुवून काडून आमकां नितोळ कर आनी तुवें बासायलोलें दायज जोडूंक आमकां सपूर्णायेन आयतीं कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा ससनाच्या ससना. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी आब्राम जमनी पर्यान सोकला बागोवलो आनी देवान ताका म्हणलें, हो पळय हांव तुजे लागीं करार कोत्ता. हिशोब नासलेल्या राष्ट्रांचो तूं बापूय जातलोय. फुडाराक तुका आब्राम म्हणची नात, तुजें नांव जातलें आब्राहाम, कित्याक हांव तुका हिशोब नासलेल्या राष्ट्रांचो बापूय कोत्ता. तुका हांव भोव सुफळ कोत्तलो. तुजे तान हांव राष्ट्रां उपजयतलो आनी तुजे संस्थींतले राजा उत्पन्न जातले. म्हजे आनी तुजे भितर तशेंच म्हजे आनी तुजे उपरांत येतोले तुजे संस्थी भितर पिणकेचे पिणकेक तोखपाचो हांव म्हजो करार स्थापून दवरतलो. एक सासणाचो करार असो हांव तुजो आनी तुज्या उपरांत येतोले तुजे संस्थीचो देव जातलो. तुका आनी तुज्या उपरांत येतोले तुजे संस्थीक तूं बिराड करून आसाय तो देस हांव दितलो.
मुणगे कानाचो सगलो दीस सदांकाल तो तुमी भोगच्याक आनी हांव तुमचो देव जातलो. देवान अब्राहमाक म्हणलें, आनी तूं म्हजो करार सांबाळटलोय. तूं आनी तुजे उपरांत येतली ती तुजी सोंसोत पिणकेचे पिणके. देवाचें उतर हें. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास धरात. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुता धुवानो ताणें विचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकांचेक प्रितुमीचेर ताची पदवी चलता. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. 1000 पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्रामा कडेन कबलात केली. इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गार. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून जुदेवांक म्हणलें, सत्य सांगता, जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो केदींच मरचो ना. जुदेवांनी ताका म्हणलें, तुजेर देंवचार आसा म्हूण आतां आमकां सारकें कळ्ळें. अब्राहम मेलो आनी प्रवादी मरून गेले, आनी तूं आमकां सांगताय, जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कदींच मरचो ना. आमचो बाप अब्राहम मरून गेलो ताचे परस तूं व्हड कितें? आनी प्रवादी मरून गेले, तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय? जेजून परतीपाळ केलो, हांव म्हजीच वडवीक करतां जाल्यार म्हजी वडवीक कांयच न्हय. म्हजी वडवीक करता तो म्हजो बाप. तुमी तुमचो देव म्हणटा तोच, तरी तुमी म्हाका ओळखूंक ना, पूण हांव ताका वळखतां. ताका वळखना म्हूण हांवें म्हणलें जाल्यार तुमचे भाशेन हांवूय फटकिरो जातो, पूण हांव ताका वळखतां आनी ताचें उतर सांबाळटां. म्हजो दीस पडोवचे आशेन अब्राहम तुमचो बाप खुशाल जालो. ताणें तो देखलो आनी ताका खूब आनंद जालो. तेन्ना जुदेवांनी ताका म्हणलें, तुका आजून 50 वर्सां जावंक ना आनी तुवें अब्राहमाक देखलोय? जेजून तांकां परतीपाळ केलो, हांव तुमकां सत सांगतां, अब्राहम आसचे आदीं हांव आसां. देखून ताणें ताचेर मारूंक फातर उखल्ले, पूण जेजू लिपलो आनी देव मंदिरांतलो भायर सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रिच्या भाव भयणीनो, आयची निमणी वड. जेजूचेर मारूंक तांणी फातर उखल्ले आनी जेजू लिपलो आनी देव मंदिरांतलो नाच जालो. आयज फातर कोणाचेर मारतात वो फातर कोणाचेर पडटात ते हेच भाशेन गाय. जेजू उलयता
आनी म्हणूंक जाता आमी आयच्या संदर्भान जेजू कॉन्ट्रवर्सी करता हें म्हणून आमकां घडये बरें दिसतलें. कॉन्ट्रवर्शियल सगळें कितें उलयता तितलें कॉन्ट्रवर्शियल उलयता. कॉन्ट्रवर्शियल म्हणल्यार जे कोण आयकतात बो करून हे जुदेव जे आसात तांकां दुखता, लागता तांकां, आनी तांकां लागल्या उपरांत तेंचें मन चाळवता आनी देखूनच ते फातर उखलप तेचेर मारूंक. मोगाचे फातर न्हू ते, रागाचे फातर. आयज असलें आमचे भोंवतणी घडनाकाय. कोणाचेर पडटात फातर? जे कोण कॉन्ट्रवर्सी करतात, जे कोण दुखयतात, जे कोण चाळून घालतात, ओ जे कोण सोत उलयतात. जेजूची कॉन्ट्रवर्सी आयज सुरवातीक तशें म्हणलां तशें सोत तें सांगता. जेजू फोट उलयना, सोत तें उलयता आनी सोत तें उलयलां देखून फातर. भाव भयणीनो, जेजू जेन्ना उलयता तें दर एक उतर जरी तर सोत जाल्यार तें मानून घेवपान तें मानून घेवप म्हणल्यार ही जाणवाय आनी तें नाकारप म्हणल्यार हें पिशेपण. जुदेव जे लोक आसलेले जुदेवांचे वडील जे आसलेले ते परतून परतून पिशेपणां करतात. आनी भोव करून जेन्ना जेजू येता तेन्ना, जेजू ना तेन्ना ते कितें करताले, कशे भाशेन वागताले ती आमकां खबर ना, तांचे विशीं बरोवंक ना. पूण जेजू जितलेय पावटी उलयता, जेजू कितें सांगता जेजू कसली मिलाग्र करता, भोव करून शेनवारा दिसाक ते लागले आपली पिशेपणां करपाक. आनी तांची पिशेपणां जायते पावटी ती पिशेपणां म्हूण तांकां खबरूय ना. आयच्या काळार घडना काय हे भाशेन आमचे भोंवतणी जे आसात, जे चाळवतात, आपली पिशेपणां करीत आसात. आनी थोडी पावटी ती पिशेपणां म्हूण तांकां खबर पासून ना. तांकां दिसता आपूण शाणे, पूण हें तांचें शाणेपण देवा मुखार आनी परजे मुखारूय आयज पिशेपण जाल्लें आसा. आनी ह्या पासत गरज कितें? आयज गरज हो बदल हाडपाक. अब्राहमाच्या जिवितान आमी पळयता जेन्ना देव ताचें नांवच बदलता. ताचें नांव पयलीं आसलें अब्राम, तें देवान बदल्लें आनी अब्राहम केलें. आनी अब्राहम म्हणल्यार जायत्या परजांचो बापूय. ताची परजां सोंसोत वाडटलीं, व्हडलीं जातलीं, हें देवान जे ताचे सवें भासावणी केली ताचो अर्थ अब्राहम. म्हणटच देव आमकां फावो न्हय जाल्यारूय आपूण जेन्ना वेंचून काडटा आनी आपूण वेंचून काडटा तें आयकता तांकां हे भाशेन व्हडत्या देण्यांनी भरता. देवान घडये आमकांय वेंचून काडलेलीं आसात आनी जायते पावटी घडये आमकां संदेशूय मेळ्ळा, पूण चडशे पावटी हो संदेश आमकां समजना. आनी जायते पावटी हो संदेश समजल्यार पासून तो अवघड देखून तो मानून घेवपाक जायना. आनी आमच्यो भिरांती आसात, आमचे दुबाव आसात, आमचे अणभव आसात ह्या संवसारांतले, हे आमकां आडावन दवरतात. देखून आयच्या दिसाक भाव भयणीनो, ही कृपा आमकां मागुया. आयज ही कृपा किरीत भाशेन मागुया आमचे सगळे याज्ञिकां पासत, जे याज्ञीक आमचे गोंयचे दियोसिजीन वावर करतात. उनूम प्रेस्बिटेरियम अशें म्हणटात, म्हणजे बिस्पा बरोबर सगळे याज्ञीक जे आसात हे दियोसिजीन वावर करतात तांचें एक याज्ञीकपण. आनी हें याज्ञीकपण आमचें न्हय, याज्ञिकांचें न्हय, बिस्पाचें न्हय, वो पाप साहेबाचें न्हय, हें याज्ञीकपण जेजू क्रिस्ताचें. तर ह्या याज्ञीकपणान आमी एक जाता तेन्ना जायते पावटी फातरूय उखलतात, जायते पावटी सोत उलयता तेन्ना दुखतात दुसऱ्यांक, जायते पावटी थोड्यांच्यान मानून घेवपाक जायना, ओकमान जातात रोखडेच. बो करून सोत आसा तें उलयत जाल्यार ओकमान जातात. दुबाववेरेत थोडे पावटी आमचे याज्ञीकूय चुकतात, जे भाशेन उलोवपाक जाय ते भाशेन घडये उलयना, जें कितें उलोवपाक जाय तें उलयनासतना थोडेंच बहुत विचून काडटात. दुखता जायते जाणांक. जाल्यार आयच्या दिसाक ही कृपा आमकां मागुया. हें याज्ञीकपण आमचें, याज्ञिकांचें देवाक आनी परजेक एक बराबर हाडटा ते भाशेन जावं. परजेक देवाशी हाडटा आनी जे भाशेन जेजून म्हणलां, जो कोण म्हजें उतर सोत मानता तो कदींच मरचो ना. असलें जिवीत आमचे परजेक दिवंक सगळे याज्ञिकांनी वावरूंक हे भेटेंत आमी मागुया.
गाना तयारीच्या वेळार आमी गायन घेवया C6 पेज नंबर 30 C6. तुझ्या उदारपणान ती आमकां दिलय जेजूच्या काळजा सोवे भेटोय तांकां इस्मोचे दाखवून दिला जेजूच्या काळजा सोवे भेटोय तांकां इस्मोचे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या नांवान करणे आमच्या नांवांत वेंचणुकेच्या गांवांत सर्वेस्पर मानून घेवं. भो मोगाळ बापा, तुका हो योद्न समर्पीत हांव, ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमची काळजां आनी आमचे जिणेची चाल बदल आनी सगळ्या संवसाराक तुजी सोडवण पावय. हे आमी मागतां आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारांच्या सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दडवण दितना उगुणाचें तूं बळ मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान उंचडी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचडी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गुटपोर गोटुया. तुझ्या गुरसांनी बरो जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे श्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुसे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजूचें उतर मानून घेता तें सत मानता तो कधीच मरचो ना. ताचें सवें सदांच जिवीत आसतलें. हेंच जिवीत आमकां मेळूंक जेजूचें उतर आमी सदांच पाळूंक आनी सत मानूंक आमकां कृपा मागुया. जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षून आमची पातकां बगोस आनी आमकां कांय पडूंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जोशी येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांत. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. जेजूक आमच्या कालसांनी घेताना आमी गायन घेवया. D16 पेज नंबर 55. D16. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. मनशान जाल्यान ताची विटूच येतली. थोडी तुजे कांयच मोवातले
म्हाका तो सोल सोडून वचूं नाका दोरी तुजे कारिस्मो वाडोले म्हाका तो सोल सोडून वचूं नाका तांबूक लागल्या म्हज्या ओतम्याक जेजू म्हजें कांटूक स्वर्गा वेल्या उण्या हे जेजूये तुका आशेन रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना हे जेजूये तुका आशेन रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना प्रार्थूया. कोनवाळ्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रगत दिताय. हें सोडवणेचें देणें घेवन आमी आतां दादोशी जाल्या. ताचे वरवीं स्वर्गार तुज्या सासनीक जिवितान आमकां वांटो दी म्हूण मागता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आयज क्रिजम मास म्हणले तेलां पवित्र करचें मीस ओल्ड गोवा 10 वाजता जातलें. आमच्या बिस्प साहेबा दोनूय बिस्पां बरोबर आनी सगळे यादनीक गोंयचे तातूंत भाग घेतले. सगळ्यां पासत तुमी आयच्या दिसा खेरीत भाशेन मागचें. उत्सवाची मागणी. सर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आनी आमच्या बाबा सवें तुवें आमकां फावो केल्लो बाबार आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयल्लो प्रिती मोगाचो उजो तुज्या राजाच्या येण्याक आमचे भितर नव्यान सदैव बरवसो जागो. शुभ वर्तमानाची बियां थको नासतना ओपूंक तुजी कृपा आमकां नवसरूं. नव्या स्वर्गा आनी प्रितमेच्या खऱ्या बरवशान रावतना ही बियां मनशा कुळाक तशेंच आख्खे रचणेक भितरल्यान तावन बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपयत जावन सासणाक तुजी महिमा परचडूं. उत्सवाची कृपा आमा बरवशाच्या यात्रेकारां सवें सर्गीचे तेवे जोडची आशा नव्यान जागो. हीच कृपा सगळ्या संवसारात सोडवणाराचो संतोष आनी शांती पसरा. तुका आमच्या सासणाच्या पवित्र देवाक
महिमा आणि वाखाणणी सदां सर्वदा आमेन. शेवटाक आमी गायन घेवया I4 पेज नंबर 117 I4. Sormocha